ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। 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 ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं
श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः ॐ ह्रीं श्रीं